भजमन राधे गोविंदा हरे कृष्णा। श्रीमती राधा रानी की जय। राधाष्टमी महामहोत्सव की जय। वृषभानु दुलारी की जय। ठकुरानी की जय। सगळ्यांक राधाष्टमी महामहोत्सवांक प्रीतीन भक्तीन आमंत्रण करताची। हरे कृष्ण। हा चढ वेळ घेना कित्यामुळे गोकुलाचे वृंदावनाचे तरुणी गोप गोपी सक्कड जन तयार बेसली चेडू तकाची वेळ घाल नाशी आम्ही बालोत्सव चेडूंक आमंत्रण करूया आणि एक भारी चंद त्यांनी एक नृत्य गान करचस ताजे आस्वादन करूया। हरे कृष्ण। पूर्णमासी देवीन सांगितलंस कीर्तिदा कीर्तिदा पूर्णमासी देवीन सांगितलंस अमगेल घरकडे स्वयं बोलोकेश्वरी प्रकट झाल्या। वै प्रभुजी अमगेल राधे कोने पल्लेलाजी पाय पल्लारी नंगेल पूरा इष्ट पूर्ण जत्ता। वै कीर्तिदा अमगेल राधे स्वयं ईश्वरी भूलोक आणि गोलोक नियंत्रण करतली। गोपकन्या ब्रह्मा शिवा इंद्र मारुत आणि पूर्ण देवता सतत जाऊन राधेला चरणावर पाय पडताची। वै प्रभुजी श्री श्री राधे वृंदावनेश्वरी की जय। राधा रानी की जय। महारानी की जय। राधा रानी की जय। महारानी की जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय।
बरसाने वाली की जय जय जय। बोलो पुष्पाभिषेक की जय जय जय। बोलो पुष्पाभिषेक की जय जय जय। राधा रानी की जय, महारानी की जय। राधा माधव की जय, राधा माधव की जय। राधा माधव की जय, राधा रानी की जय। राधा माधव की जय, राधा रानी की जय। राधा माधव की जय, राधा माधव की जय। राधा माधव की जय, राधा माधव की जय। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे। हरे कृष्णा. भारी चंद. आम्ही थेट प्रदर्शन वृंदावनांत चमकलीची आणि के मागतान दुखून भारी वचा जायना जाल्यार हे त्यांनी भारी चंद कोण गोप गोपीन इतले चंद कोण नृत्य केलेलं असं की ही गेले राधाराणी जन्म जाल्लेलो असतं ते उत्साहान महोत्सव केलेलो असं हांग पळोव येता वृषभान जाल्लेले सिद्धांत नायक, महाराणी कीर्तिदा जाल्लेली श्रव्या नायक आणि आम्ही चंद चंद गोप आणि गोपी जाल्लेली रुही नायक, प्रार्थना प्रभू, गहना नायक, गान्वी नायक, पार्थ कामत, मैथिली कामत, मोहक पै, नंदन, श्रीकला पै आणि आमगील प्रीतीची ग्रीष्मा, प्रेक्षा, उन्नती आणि आरुष नायक. खूप खूप धन्यवाद. आम्ही ऍक्च्युली तांगेल दुखून सिक्का पडत दिसता कितले चंद कोण त्यांनी इतली चंद मुद्रा दिल्लीची, इतली चंद कोण त्यांनी नृत्य केले. हरे कृष्णा. सक्कड बालोत्सव चेडूवांक हाय फाय दिवच नाही. ऑल ग्लोरीज. थँक यू सो मच टू पुट अप दिस शो. थँक यू. राधाष्टमीचे महोत्सव अशी असता की चंद जावन येता सकड जन गोपा गोपी आमकां दिसता राधाराणी हेचे सेलिब्रेशन असता तो आम्ही एक पार्टिसिपेट करता म्हणून तशें ह्या चेडूवान पळय कितले चंद कोण हसून खेळून त्यांनी एक स्टार्टिंग केलेलं इतले चंद मनमोहक स्टार्टिंग केलं त्यांनी ह्या राधाष्टमीच्या महामहोत्सवात. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये वंदे राधां विशालाक्षीं चंद्रकोटि समप्रभं कृष्ण संवितं देवीं नित्यं कुंज विहारिणी. हरे कृष्णा. बरसाने वाली की जय. जय राधे जय राधे राधे जय राधे जय श्री राधे जय कृष्णा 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 जय कृष्णा जय श्री कृष्णा. श्यामा गौरी नित्य किशोरी प्रीतम जोरी श्री राधे रसिक रसीलो छेल छबीलो गुणगर्बीलो श्री कृष्णा. जय राधे राधे
जय राधे जय श्री राधे, जय कृष्णा कृष्णा जय कृष्णा जय श्री कृष्णा। हरे कृष्णा। अश्विनी कामत माताजी तांणी ऑनलाइन असलारी, तांणी भजन सांगू येत। हरे कृष्ण। हरे कृष्णा। कृष्णा तव पुण्य हावे बाय, ये पद इस्कॉन अच फाउंडर जावन आशिल्ले श्रीला प्रभुपादा तांणी इंडिया तुकुनु यूएसआ जलदूत जहाजांत वतना बरयलेले। श्रीमती राधा रानीक खुशी केलारी, तंगिल अनुग्रह आमगिल वयर आसलारी, मात्र कृष्णाले अनुग्रह आमक मेळटा म्हूण सांगता सती तांणी आनी कसनपुरा सांगून श्रीमती राधा राणीले जय जयकार केला म्हणून ऐकूया। कृष्णा तव पुण्य हावे भाई, कृष्णा तव पुण्य हावे भाई, कृष्णा तव पुण्य हावे भाई, कृष्ण तव पुण्य हावे भाई। हे पुण्य कोरिबे जाबे, राधा रानी खुशी हाबे, ध्रुवती बोली तो मताय, कृष्ण तव पुण्य हावे बाय, कृष्ण तव पुण्य हावे बाय, कृष्ण तव पुण्य हावे बाय, कृष्ण तव पुण्य हावे भाई। श्री सिद्धांत सरस्वती सची सुत प्रियायती, कृष्ण से भय जारा तुलाना। श्री सिद्धांत सरस्वती सची सुत प्रियायती, कृष्ण से भय जारा तुलना। से मोहंता गुरु जगतेर मध्ये उरु, कृष्ण भक्ति देयताय ताय, कृष्ण तव पुण्य हावे बाय, कृष्ण तव पुण्य हावे भाई। तारा इच्छा बलवान पश्चात तान तान, होय जाते गौरांगीरा नाम। तारा इच्छा बलवान पश्चात तान तान, होय जाते गौरांगीरा नाम। पृथ्वी नगरादी समुद्र नद नदी, सकले बोले कृष्ण राम। कृष्ण तव पुण्य हावे भाई, कृष्ण तव पुण्य हावे भाई। ताहले आनंद होय तबे होय दिग्विजय, चैतन्य कृपातिशय। ताहले
ज्ञान ही आती दीनहीन तसे तुम्हार कृपा मागितीची अनुरूप आजी तुम्ही सबा प्रवीण कृष्णा तव पुण्य हवे भाई कृष्ण तव पुण्य हवे भाई तुम्हारा से शक्ति पेले गुरु सिवाय वस्तु मिले जीवन सार्थक जाडी हो तुम्हारा से शक्ति पेले गुरु सिवाय वस्तु मिले जीवन सार्थक जड़ी हो से सेवा पाइले ताहले सुखी हाले तब संग भाग्य ते मिलो कृष्णा तव पुण्य हवे भाई कृष्ण तव पुण्य हवे भाई तुम्ही मोर चिर साथी भूलिया मया लाटी कायाची जन्म जन्मांतरे तुम्ही मोर चिर साथी भूलया मया लाठी खायाची जन्मा जन्मांतरी आजी पुन्हा हे सुजोग जाडी होय जोगा योग तबे परी तूने मिलबारे कृष्णा तव पुण्य हवे भाई कृष्ण तव पुण्य हवे भाई तुम्हारा मिलने भाई आभार से सुख पाए गोचारण घूरी दिन भूर तुम्हारा मिलने भाई आभार से सुख पाए गोचारण घूरी दिन भूर कोटा बाने छूटा छूटी बाने खाए लूटा लूटी साय दिन कभी हवे मोर कृष्णा तव पुण्य हवे भाई कृष्ण तव पुण्य हवे भाई आजी से सुविधा लेहा तुम्हारा स्मरण बेला बोरो आशा दाखिलामता आजी से सुविधा ले तुम्हारा स्मरण भेला बोरो आशा दाखिलामता आम्ही तुम्हा नित्य दास ताई कोरी तो आस तुम्ही बिना अन्य गती नाय कृष्णा तव पुण्य हवे भाई कृष्ण तव पुण्य हवे भाई कृष्ण तव पुण्य हवे भाई कृष्ण तव पुण्य हवे भाई हे पुण्य कोरी बे जाबे राधा रानी खुशी हाबे ध्रुवती बोली तो मता ध्रुवती बोली तो मता ध्रुवती बोली तो मता हरे
हरे कृष्णा। जगत गुरु शिला प्रभुपाद की जय। अश्विनी माताजी, भारी मंत्रमुक्त जाल्ली आम्ही. इतलं चंद कोणू तुम्ही सांगितलंस हे भजन. जलदुतारी शिला प्रभुपाद बसिलताना हेची 14 सप्टेंबर आज 13 सप्टेंबराक 1965 जलदुतार बेसताना प्रभुपादान हे भजन बरयलेलं. हाजी मूळ अर्थ अशीची की कृष्णा प्राप्त जाव कदलारी राधा राणीले एक कृपा दृष्टी असेल शिवाय आम्ही कृष्णाक पळोवच्या जायना, तागेल कृप मेळच्या जायना. ताका राधा राणी सर्वश्रेष्ठ म्हणून हांतू प्रभुपादान सांगिलस. कितले कितले चंद कोण करुणामय असे प्रभुपाद. त्यांनी आमका आमगे जीवनांतू राधा राणी महत्व महिमा सांगून दिलेलस. ताका ऑल ग्लोरीज टू शिला प्रभुपाद. आणि अश्विनी माताजी, हाजी तुम्ही इतलं चंद कोण सांगला हरे कृष्णा महामंत्रवरी एकदम म्हणारी हे महोत्सवाक एक म्हणता अनेक स्टेजार व्हेलेलंच तुम्ही. थँक्यू सो मच. खूप खूप आभार. हरे कृष्ण. कृष्णदास कविराज गोस्वामी यांनी आदि लीलांतूची बरेलेलंस. राधा पूर्ण शक्ती, कृष्ण पूर्ण शक्तिमान, दुई वस्तू भेद नाही शास्त्र परमाण. म्हणारी राधा ही कंप्लीट देवाली परिपूर्ण जाऊन असेल शक्ती, आणि शक्तिमान कोण? कृष्ण. त्याने एकची दोन देहांत प्रकट झालेली अशी ह्या शास्त्रांत सांगितलं असं म्हणून. हरे कृष्ण. आता आम्ही चंद भजन ऐकलेलं असं. आता अनेके चंद जाऊन आमका भरतनाट्यम डान्स नृत्य प्रदर्शन करच्याक, राधा राणी खुश करच्याक सुषमा माताजी येतासाची आणि तांगील वटू राधिका. राधिका कृष्ण जाऊन असं दिसता. ताकाची आम्ही राधिकाक आणि सुषमा माताजी वेलकम करूया आणि तांगील एक सुमुधर जाऊन असलेल्या भारी चंद नृत्य आम्ही पळवूया. हरे कृष्ण.
Krishna das tahi mana bhoye Shri Krishna das tahi mana bhoye Jaya Radha Girivaradhari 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 Radha Girivaradhari Jaya Radha Girivaradhari Radha Girivaradhari Radha Girivaradhari Jaya Radha Girivaradhari Jaya Radha Girivaradhari Jaya Radha Girivaradhari Jaya Radha Girivaradhari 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 Radha Girivaradhari हरी बोल. राधे राधे श्याम. भारी चंद, भारी अतुलनीय मनमोहक जावन असेल, अद्भुत जावन असेल हे नृत्य. कितले चंद कोण सुषमा माताजी आमगेले अँकर जावन आसता ज्यांनी आणि इतले चंद भजन सांगताची. आज तांगेले अनेक टॅलेंट आमकडले, त्यांनी कितले चंद नृत्य करताची. त्यांनी राधा राणी जावन आसता जंतू आणि आमगेली राधिका ती लायक भजन सांगता आणि आज तिगे नृत्य पळोवन भारी खुशी जाली. राधिका सो ब्युटिफुल. थँक यू सो मच. ऑल ग्लोरीज. राधा राणी भारी खुशी जातले. इतले चंद कोण तुम्ही प्रदर्शन केलेलं, अद्भुत प्रदर्शन. थँक्यू. राधिका कृष्ण जावन आसली आणि सुषमा माताजी राधा राणी. राधा श्याम सुंदर की जय. राधा गोपीनाथ की जय. हरे कृष्ण. कितले चंद कोण, भारी चंद कोण पुरा जनानं इतलं उत्साहार हंतू पार्टिसिपेशन केलेलं असं. बालउत्सवा चेडू असो, अश्विनी माताजी जावो, आता ह्या 2 जणांना इतलं चंद कोण नृत्य केलेलं असं. आता मुखार आम्ही माधवी लीला माताजी हांगे दुखून भजन ऐकूचे असं जाल्यार आता आमगेल टाइम असं कथामृत ऐकूचे आणि त्या सांगच्याक आमगेल वटसाची हर ग्रेस अमला सीता माताजी. आम्ही त्यांक वेलकम करूया. अमला सीता माताजी तुमक सगळ्यांक गोतस. तांणी भगवद्गीताचे चॅप्टर काढलेले आस आणि पयरीचे आम्ही तांगेल घरकडे थेट प्रदर्शन व्यास पूजा गोपाल कृष्ण महाराजार पळयलेलं आस. आज त्यांनी राधाष्टमी विषय सांगून राधा राणी महिमा सांगचार आसा आमकां. तांगेल एक संक्षिप्त हांव इंट्रोडक्शन करता. त्यांनी कृष्ण भावनामृतांतू 2009 आयलेलीची. 2014 तांकां इनिशिएशन मेळ्ळें. हिज होलिनेस गोपाल कृष्ण महाराज स्वामेल दुखून तांगेले शिष्य जावन आसाची. आणि त्यांनी भक्त प्रल्हाद पाठशाला ह्या चेडूआ ह्या स्कूलांतू त्या चेडूआंक देवाल विषय आध्यात्मिक ऍक्टिव्हिटीज त्यांनी शिकयतार आसाची. 8-9 वर्ष दुखून त्यांनी शिकयतार आसाची. मस्त पेशन्स माताजीले आणि मस्त गुरु महाराज आले म्हणजे गोपाल कृष्ण महाराज आले. त्यांनी ट्रान्सलेशन कोण ट्रान्सलेशन केलेलं असं बुक्साचे आणि तांगेले क्वालिफिकेशन पळोवचे गेल्यार देवा मस्तस MA फिल अँड फ्रॉम MS युनिव्हर्सिटी बरोडा दुखून केलेलं असं. आणि
5 वर्ष दुखून त्यांनी देवस्थानांतू सेवा भाव दिवन त्यांनी प्रचार करता असाची तांगेल बम जावन आशिल्लीची सचिनंदन हरिदास आणि तांगेल पूतू दैव रामदास. हरे कृष्णा माताजी. वी आर व्हेरी प्लीज्ड कितलं खुश जाता असं तुमगेल मुखार विंदा दुखून आम्ही राधाराणी विषय ऐकूचार असाची. सो तुमको वेलकम करताची आणि तुमगेल दुखून ऐकूच्या आम्ही भारी उत्साह असाची. हरे कृष्ण. हरे कृष्णा. थँक्यू सो मच राधिका भाव माताजी. मग आवाज ऐकत असणे बाय माताजी ऐकत अस. सर्वांक सगळ्याक राधा अष्टमीचे खूप खूप शुभेच्छा आणि हिज ग्रेस मुरलीधर चरण प्रभू आणि सखी चरण माताजी तुमको मस्त मस्त धन्यवाद. मग तुम्ही एक ऑपॉर्च्युनिटी दिलेली असा. आज अनेक त्या सुद्धा आयचे ऑस्पिशियस डे. आज आमगेले हे वैष्णव खातर एक वैष्णव कॅलेंडरान सगळ्यांत आशिल्ल्यांत व्हड ऑस्पिशियस डे हो. इवन आम्ही म्हणतात की जन्माष्टमी व्हड उत्सव म्हणून. जन्माष्टमी की व्हड उत्सव हो आमगेल खातर एक वैष्णव गौडी वैष्णव खातर एक आशिल्ल्यांत व्हड उत्सव. सो आम्ही हे प्रणाम मंत्र म्हणया राधिकाले आणि विल स्टार्ट विथ अवर कथा. तप्त कांचन गौरांगी श्री राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिके. नमो विष्णुपदाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी निति नामिने. नमस्ते सरस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्यत देशतारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे. आम्ही सगळोकांना देव अवतरीत जाता आम्ही पळयताची ऐकत असाची. देव म्हळ्यार कृष्णा बद्दल म्हणता असा. कृष्ण अवतरीत जाता आमगेले आमकां गोत्तुरका की कसले तांणी अवतार घेताची म्हणून. नो डाऊट तांकां कसले तांणी ही सो शक्तिमान की तांकां कसले स्वता येवन करचे आवश्यकत ना. आणि भगवद्गीतांत बी बरयले आसा की परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे म्हणून. मात्र तांणी केन्ना अवतरीत जाता आमी एक लेखका की तांचे मातशें एक रिजन आसा म्हणून. कसलो रिजन ते म्हळ्यार आमी केन्ना देवाल बद्दल आयकताची तांगेल पास्ट टायम्स आयकताची तांगेल एसोसिएट्सा बद्दल आमी केन्ना आयकताची पळय तेन्ना आमगेले प्युरिफिकेशन जाता. आमी अशी आयकुचे भाव ह्यो प्रति वर्स जन्माष्टमी येता प्रति वर्स विंगड विंगड देवाल उत्सव करताची म्हणून. मात आमी केन्ना तशी लेखचे ना. आमी कसले लेखा की म्हळ्यार आमी केन्ना कितले आयकता पळय तितले आमगेल हृदयाचे प्युरिफिकेशन जात आसा म्हूण लेखता. आनी एक पंत केन्ना आमगेल प्युरिफिकेशन जात पळय तेन्ना ऑटोमॅटिकली रियलायझेशन जाता आणि आम्ही कृष्णा बद्दल चड ते चड कॉन्स्टंटली थिंक करता उरता. आता आमी कसे करता सांग आमगेल स्वतः हॅपीनेसा बद्दल आज हे केले म्हाका ही खुश मेळटले ते केले म्हाका ती खुशी पण आमगेल स्वतः बद्दल आमगेल देहा बद्दल आमी आयकत उरताचे आमी ताजे खातीर एक प्रयास करता उरताचे. मात्र आमी याद दवरून घेवपा की हे कशी राधा अष्टमी म्हळ्यार जन्माष्टमी तशी आमगेली वैष्णव परंपरान कितले प्रकार आमी फेस्टिवल करता उरताचे. ताजेचे मूळ कारण कसाल म्हळ्यार आमगेले हृदया प्युरिफिकेशन आमगेले सेन्सस प्युरिफिकेशन. तशीची कृष्णा बद्दल तांगेल पास्ट टायम्स आयकले कशें आमगेल प्युरिफिकेशन जात पळय तशीच तांगेल प्युअर डिवोटीस जाले आनी तांगेल इंटरनल पोटेन्सी कोण आस पळय राधा राणी तांगेल बद्दल बी आमी आयकल्यार आमगेले तितले प्युरिफिकेशन जाता. आणि हांगा सांगता म्हळ्यार भागवतमान स्पेसिफाय केलेली आसा अनुग्रहाय भक्तानां म्हळ्यार हेचीच हांव सांगिल्लें तेची ह्या श्लोकांतू सांगिल्लें आसा. तशीच आज आमी राधा अष्टमी उत्सवांतू आमी आयकुया की राधा राणीले आमी थोडशे पास्ट टायम आयकुया तिणी कसले अवतार घेतिल्लो आनी अवतरीत जावन आयले म्हूण आमी आयकुचे प्रयत्न करया. इतका खरें सांगता जाल्यार हे गोलोक वृंदावनांत ती सम बरें कोण आशिल्ले कृष्णा ओटू तिका येवची कसले म्हळ्यार अशी इच्छा म्हणून नाची नाशिल्ले. कृष्ण केन्ना म्हणटा तिका की आतां हे द्वापर युगा एंड आसा आनी म्हाका अवतार घेवचे आसा तूं बी यो म्हूण म्हणटा. तेन्ना ती म्हणटा ना रे बाबा तूं जाल्यार तुमकां जाल्यार वचचे असल्या वचाची हांवें ना हे सृश्टीन तूं
कोण पळयल्यार मटिरियल सेन्स ग्रॅटिफिकेशनांतूच बिझी आसाची आनी देवा पूज म्हूण करची म्हूण विसरून गेलेली आसा. हांव थंय येवन तसं लोकां तोंड पळोवन करची कसल बाबा, म्हाका घेवचें कांय मन ना. ताचे पसून हांगा मेगेल गोपी आसाची, वृंदावन आसा, आनी कसल म्हणटा गिरिराज गोवर्धन आसा, हे सगळे आसा. हांव हांगा उरता म्हणटा. कृष्ण म्हणटा हांव मस्त फोर्स करता आनी म्हणटा हांव तुगेले खातीर सृश्टीन तूं वृंदावन हाडयता, गोपियांक बी हाडयता, आनी हे बार वन बी हाडयता, गिरिराज गोवर्धन बी हाडयता, यमुनाक बी हाडयता. आत मात तूं ना म्हणनाक न्ही म्हणटा. तेन्ना ती म्हणटा जायत जायत, हांव येवच्या तयार आसा, मात म्हगेले आनीक एक कंडिशन आसा. हांव केन्ना अवतार घेत येत पळय, म्हगेले दोळ केन्ना हांव ओपन करतले पळय, म्हाका फस्ट तुमगेलें दर्शन जावका, आनी तुमगेलें एक दर्शन नियमीत दर्शन म्हाका मेळटा उरलें मात हांव येवच्या तयार आसा म्हणटा. तेन्ना जायत गो बाबा, तूं सांगील तशी म्हूण आयकून घेवन न्हू ही एक्सेप्ट आसा. तशीची कसं जाती म्हळ्यार एक पंता हे रावल म्हळ्यार व्रजभुमींत आतां येता आसाची. व्रजभुमींत एक रावल म्हणून एक जाग आसा, थंयच्यान यमुना नदी लागीं आसा. थंयचे राजो वृषभानु म्हणून तो एक पंता यमुना नदीन तूं स्नान करचें वता म्हूण जाता. थंय तांणी दिवसाचे स्नान करचें गेले तेन्ना कितलो व्हड एक चंद लोटस फ्लावर. नॉर्मली आमी लोटस फ्लावर खंयची पळयता पळय ते इट्स लायक 10-12 पाकळी उरताची, ताचे पेटल्स 15-20 उरचे शकता, होड म्हूण होड असल्यार बी. हे तर 1000 पेटलाचे लोटस. म्हणून आपण विचार करा तुम्ही कितलो होड त्या पेटल, कितलो होड त्या लोटस. ऋषभानु थंय वचून पळयताची, बाई इतले चंद लोटस. ताजे लागीं गेल्यार इतलो उजवाड की सुर्या किरण की 1000 म्हणटा चड उजवाड. आनी तातूंत एक सान चंद गोल्डन कॉम्प्लेक्साचे चंद चरड आसा, बायल चरड आसा. म्हूण पळयल्यार ताका कसल करकावून पळयले जाना, म्हळ्यार ताणें तितले चंद चरड आज पर्यंत केन्ना पळयले ना. म्हूण ते घेवचे खातीर म्हूण ते चरडाले अशे ते लोटस फ्लावर जाल्यार वता. तितल्याक ब्रह्मा येवन अवतरीत थंय जाता, म्हळ्यार ब्रह्माजी येता आनी सांगता ताका की म्हळ्यार ही चरडाक तुमी घेवन वचाची. तुमी तुमगेले पूर्व जन्मान तूं मस्त ऑस्टेरिटी केल्ली, मस्त तपस्या केलेली की, आनी आमकां लक्ष्मीजी तसली एक धूव जावका म्हणून आमी तपस्या केलेली, तुमी तपस्या केलेली. आतां देवान तुमगेले तपस्यान प्रसन्न जावन तुमकां स्वयं लक्ष्मीजीले कोण मूळ हे पळय आपणाले इंटरनल पोटेन्सी तुमगेले खातीर ताणें धाडिल्लो आसा. तिगेल मात मस्त काळजी घेवन तुमी कॅर घेयाची म्हणटा. आनी तो खुशी जाता. नाजाल्यार तांगेले घरांत एक चेल्ल उरता, मालगड एक पूत उरता, मात एक धुवेल एक मस्तीच उरता ताका. तो ते चरडा घेवन घरा वता. घरांत तागेले बायल उरता, बायली नांव किर्तीदा. ती किर्तीदा ते चरडा पळोवन इतली खुश जाता की, इतलो खुश जाता की म्हळ्यार विचारची नाका. आनी ते खुश जावन ते चंद कोण ते पळोवचे सुरू करता म्हणजे जाता. आनी दे स्टार्ट टेकिंग केअर ऑफ द चायल्ड. तशीचे सुमार दिवस अशी वतना पळयल्यार ही चेडू कांय आवाजू करना, आयकयना, उलयना, म्हळ्यार अशी रडना. नाल्यार साने चेडू म्हळ्यार भूक लागले कसले म्हळ्यार रडता न्हय, ही रडना, कसले केले आवाजू ना. आनी दोळे तर ओपन करना, म्हळ्यार ब्लायंड, डेफ, डम. मस्त बेजार जाता तांकां. एक बाजून खुशी बी जाता की इतलो चंद चरड आसा, आनी एक बाजून हे तिनीची हे खंयचे सेन्सस काम कित्याक करना म्हूण तांकां मस्त बेजार जाता उरता. तेन्ना कशें जाता थंय नारद मुनी म्हळ्यार कोण सांगता त्रिकात काल म्हणटात, त्रिकात ज्ञात म्हणटात. म्हळ्यार त्रिकाल ज्ञात म्हळ्यार ताका पास्ट, प्रेझेंट, फ्युचर तांकां सगळे गोत उरता. तांकां एक कळण घेवन आयिल्ली उरता की देवाल जन्म देवान प्रकट जाल्लो आसा म्हूण तांकां कशी गोत आशिल्ली उरता. म्हूण तो पयले नंद महाराजा घरा वचून तांकां तांगेलें दर्शन करचें जाता. थंय करचें रिजन कसं की म्हळ्यार आतां गोलोक वृंदावनांत आनी देवाल दर्शन आनी मेळटा, मात एक देव एज अ चेडू ते पळोवच नसीब सगलो काल उरना. इवन देवी देवता सुद्दां तांणी तरस म्हणटा पळय तशी तांकां मस्ती इच्छा उरता. सो नारद मुनी नंद महाराजा घरा वता, थंय कृष्णा मेळटा, मस्त खुशी जाता आनी खुशी करून तांगेलें दर्शन करून भायर येता म्हणजे जालें. आनी तेन्ना विचारता ताका,
ओ कृष्णाला म्हणे पडे राधा राणीले बी जन्म जाल्लेलो आसा म्हळ्यार तिणे बी अपियरन्स जाल्लेलो आसा म्हूण ताका कळण येता आनी कळण येवचे सोदचे वता खंय सोदचे म्हूण सगळे व्रजांत एक घरान वचून इन्क्वायरी करचे सुरू करता तुमगेले थंय हांगी नवीन चर्च जाल्या रिसंटली चर्च बी आयल्या म्हूण अशें पळयता तो खंय वचून पावता वृषभानू घरा थंय वचून घेवन पावता म्हूण जालें थंय वचून पळोवचें तांकां पयलीं प्रणामानी करता आनी साधू तो नारद मुनी म्हळ्यार एक शुद्ध भक्त ताण एक आयल्यार कोणान तांचे कडल्यान आशिर्वाद घेवचे केन्ना ताका कसले एन्क्वायरी केल्या कोणा ना म्हणून नारद मुनी वृषभानू घरा येवच्या ताका मस्त आमंत्रण करून घरा भितर आपयताची चंद करून बसकार आशिता आनी इकडे तुमगे चेडू कशी म्हणून विचारता तेन्ना सांगता मेगेल म्हालगड पुतू हागेलें नांव श्रीदामू म्हणटा तांकां तो नारद मुनी मस्त बरे ब्लेसिंग्स दिता आनी म्हणटा की हो कृष्णालच कायम एक फ्रेंड जावन उरतलो आनी ऑल टायम असोसिएट जावन उरतलो अशें म्हणून ताका आशिर्वाद दिता आनी वच्चे भायर सरचून जेता तितलें वच्चेकच भायर सरचें आशिल्लें तेन्नाची राब म्हणून म्हणटा वृषभानू म्हगेले घरांनी एक सान चल्ली बी आसा मात्र म्हगेले कसो म्हणजे नशीब कसो म्हणून सांगचें ना ती आयकना दिसना आनी कांय आवाज बी करना कसो करचें बाबा म्हणून म्हणटा तेन्ना कशी उरचे शक्ती आसा म्हणून नारद मुनी म्हणटा म्हाका दाखय म्हणून म्हणटा कडे भितर रुमा वचून ती पाळल्यान तूं न्हिदील आशिल्लो आसा थंय वचून पळोवचें नारद मुनी नव्हे तो राधा राणी वळखना म्हूण कांय जायना पळोवचें ताका अशी एक्स्टसी जात की कसल कर का म्हूण कळना जाता म्हळ्यार इतलो प्रसन्न जाता तो देवाल अर्धांगीन म्हणा अशी आईल आसा आपल्यान कसं करचें म्हूण कळना जाता मात तो आईल आसा थंय ताका कशी बिहेव करचें म्हूण तो वृषभानू कसो म्हणटा वृषभानू तुमी थोड्या वेळा खातीर भायर वचाची हांव हिका ब्लेसिंग्स दिता तितली पासून अशें म्हूण म्हणटा वृषभानू म्हणटा जायत म्हूण आनी वृषभानू रुमा भायर वता म्हूण जालें आनी तशी जेन भायर वता वृषभानू तुरंत ओबेसन्स म्हळ्यार अशी दंडवत अशी करता की प्रेयर इतलं करता की राधा राणी पळोवन म्हळ्यार म्हणटा की राधा राणी तुमी तुमगेले हे नित्य स्वरूपा रूपच पळय म्हाका किशोरी रूप म्हाका पळोवची मस्त इच्छा आसा कशीपणी करून तुमी मागीर बुकार प्रकट जायाची म्हणटा तेन्ना राधा राणी जागेल प्रेयर्स आयकून इतली प्रभावित जाता की ती तिगेल सखी बरोबरी रूप दाखयता म्हणजे किशोरी रूप म्हणजे 15-16 इयर्साचे रूप खंयचेच पळय ते दाखयता मात ती दोळे ओपन करचे वतना मागीर तिगेले कंडिशन एक घालिल्लें आसता नवे आनी ती रूप दाखयता म्हणजे जालें ते रूप दाखोवन जालें तशी तो पळोवन थंयची अनकॉन्शियस जाता म्हळ्यार तितलो ताका खुश जाली लोटगी कडे तांगेली एक सखी ताका उपकार दिता म्हळ्यार अनकॉन्शियस स्टेजांतल्यान कॉन्शियस करता म्हणजे जालें आनी कडे थंयच्यान वच्च्या भायर सरता म्हणजे जालें केन्ना तो रुमांतल्यान वच्च्या भायर सरता राधा राणी वापस येलचे चर्डशे जावन घेवन वापस पाळल्यान तूं न्हिदून उरता आनी तिगेल सखी पुरा वता थंयच्यान तशी कशें जाता की म्हळ्यार वृषभानूक येवन सांगता की तुमगेली इतले चंद इतले ब्लेसड धूव आसा तुम्ही सेलिब्रेशन कराची गांवांतले पुरा लोक आपयाची न्ही तुम्ही कसले हुस्को काडताची कांय हुस्को काडका म्हणना आनी नंद महाराजा यशोदाक आनी कृष्णाक वोटो आपोवन यो म्हूण पळया सांगता वृषभानू म्हणटा नारद मुनीन सांगिल्लें ना म्हणचे ना म्हणून ओके म्हणून आपयता कडे तशीची उत्सव कशी नंद उत्सव करता पळय तशीची राधा अष्टमी म्हणा राधाची हे सेलिब्रेशन करचे म्हणजे जाता नंद महाराज यशोदा मागीर आनी फॅमिली फ्रेंड्स ओट्टू लोक येताची येवन हांगेल घरा येता म्हणजे जालें आनी येवच्याची आमंत्रण करताची कीर्तिदा यशोदा मस्त मैत्रिणी चंद करून उलोवचें सुरू करतात केन्ना हांगी पुरा बेगीन उलयता बिजी उरता तेन्ना कृष्ण कसो करता हुगूर तेगेले अम्माल पांयांतल्यान हुगूर दिमकुल्यान म्हणटा पळय आमगे भाशेन दिमकूल म्हणटा तशी क्रॉल करताची हुगूर वचून ते खंय दिदिलास पळय ते पाळलेले वचून अशी ताका चंकूचे जायना अशी करून धरून घेवन राबता म्हणजे राबून अशी टच करता बस तितलें केली पुरो ते टच करची राधा राणी कशी कळण येता कृष्णा स्पर्श परंबळ आयल कोडल्या विचारची नाका राधा राणी दोळे ओपन जाता म्याव म्याव कोण रडचे सुरू करता राणी कीर्तिदाले आनी कोण म्हणटा वृषभानू खुशीच म्हळ्यार विचारची नाका की कितले तांणी खुश जाता म्हणटा म्हळ्यार विचारच नाका सो हे चंद कोण सेलिब्रेट करता जाता आमी हो एक पास्ट टायम आयकलो रायट हे चंद कोण आमी आयकले
मात आमकां एक राधा राणीन हांचो एक मेसेज कन्वे केलेलो आसा. आमी कोणान नोट केलेलो आशिल्लो आसल्यार एक चंद मेसेज आमकां दिलेलो आसा. तीन तिगे स्वता एग्जाम्पल दिवन दोळे ओपन करून आमकां कसं सांगिल्लें आसा की म्हळ्यार आमकां हे देवान दोळे दिल्या कसे खातीर दिल्या? कृष्णा दर्शन करचे खातीर दिल्या, ना की हांगा थंय पळोवचे खातीर न्ही. कान दिले आमकां कसे खातीर? देवाल कथ आयकूच खातीर, तागेले स्मरण म्हणून श्रवण करचे खातीर. हे हात पाय दिले आमी फालतू सकाळचे दोन सांज पासून काम करता उरताची, ताजे पासून आमी कसले करता सांगा? देवाल खातीर आमी सेव करचे प्रयत्न करता. ताजे खातीर आमकां आमगे सेन्सीस कशी आमी देवाल खातीर यूज करता ते मेसेज कन्वे करचे खातीर हे पास्ट टाइम कोण राधा राणीन आमगे मुखारी आयिल्लो आसा. अशी जी राधा राणी पास्ट टाइम्स आयकूच म्हळ्यार मस्तची, आमकां कितले आयकूच तितले कमी जाता तितले आमकां तिणें पास्ट टाइम सांगिल्लो आसा. तशी एक पंथा कसं जाता की म्हळ्यार ती सांगा आशिल्ली उरता म्हळ्यार मस्त व्हड न्ही, तेन्ना तिगे फ्रेंड्सा ओट्टू खेळता उरता. तेन्ना खेळता खेळता आशिल्ली तेन्ना थंय एक दुर्वासा मुनी म्हणून आयिल्लो आसा. आमी सगळो लोकांक गुर्तुरचे पळय दुर्वासा मुनी म्हळ्यार रागिश्ट मनुष्य. तो राग तागेले आयल्यार कोणाक कसलेच श्राप दिवचे शकतो, आनी जर प्रसन्न जर जाल्यार ताणे विचारची नाका म्हळ्यार ब्लेसिंग्स दिवचे बी ताणे अगदी उत्तम आनी श्राप दिवचे बी अगदी भयंकर. सो दुर्वासा मुनी येता आनी राधा करा ते फ्रेंड्स आहा तांणी चेडू बाकी फ्रेंड्स पुरा धांवन वताची बाबा दुर्वासा मुनी आयला दुर्वासा मुनी आयला. मात राधा राणी तशी न्ही, ती रिलॅक्स्ड. आमी पळोव येता केन्नाच कृष्णा अवतारान ताणें घेवन पास्ट टाइम सायकल उरचे पळय कोणें तागेले प्रती विरोध केलेली उरच्या फावसा. मात राधा राणी कोण दुश्मन नाच, ती सगळ्या लोकां प्रती तिगेले एकदम म्हळ्यार कूल मनुष्य. ती एक मातृभाव म्हणटा पळय सांदून तशी तिगेली, केन्ना कोणाले दुश्मनी म्हणना. सो प्रणाम आनी करता मुनीवर म्हणून अशें कोणी प्रणाम करता. तेन्ना दुर्वासा मुनी म्हणटा राधा राणी मागे खातीर एक स्वीट रायस कोन यो म्हळ्यार खीर पायस म्हणटा पळय आमी पायस कोन यो म्हणटा. बरें कोन पायस कोन यो म्हणटा. जायता म्हणटा वता वाचारी वता. इतले बेस्ट कोन घेवन पायस करता की म्हळ्यार खीर म्हळ्यार इतले बेस्ट कोन करता की लिटरली अमृत. अमृत वर्ड बी कमी, ताजे की बेस्ट तो पायस कोन घेवन हाडटा. केन्ना दुर्वासा मुनी एक बाईट केन्ना तोंडा घालता ताका इतलं फिलींग येता की म्हळ्यार गोलोकाच फिलींग म्हण एक नेक्टेरियन फिलींग अशी की तितल्याक तो आशीर्वाद दिता. मुखार कंप्लीट सुद्दां केलें ना ताणें बावलो तेन्नाच आशीर्वाद दिता तो राधा राणीक की तुगेल हातांतल्यान कोणान कसले म्हळ्यार तूं हातांतल्यान खंयचे वस्तू करता पळय ताजे हे स्वाद नेक्टर की चड म्हळ्यार अमृता की चड बरें जावन उरो. आनी कोण ते खाता पळय तांणी एकदम हेल्दी जातले, तांगेले नेम फेम वाडता वतले म्हळ्यार ताजे केन्ना अंत म्हूण जावचे ना. कोण्ण तूं केली हाताचे प्रसाद केन्ना खात पळय त्या ताका एक वरदान दित म्हणजे ब्लेसिंग्स ते ती आयकता आनी ओगी राखता. तशीच ते ब्लेसिंग मेळ म्हणून पुरा गोकुल वृंदावन सगळे कणे फेमस जाता. ती आमगेली यशोदा मैयाक बी कळ्ळें म्हूण जालें की एक राधा राणीक ब्लेसिंग मेळिल्लो आसा म्हणून. यशोदाक आस पळय आतां कशी चेडूआक सान्न आमगेले बापाक घरांतलो कोण सांज चेल्लो आस पळय कोण मस्ती करूं पळय तो बेगीन चड प्रिय वय की न्हय. सगळे लोकांक अशी कितले नॉटी उरता तितले चड प्रिय. कृष्णा बद्दल विचार गावे तागेले नॉटी पण म्हळ्यार आमगेले खातीर ताणें खंयचें रूप केल्यार आमगे खातीर एक बऱ्याची. मात्र बलरामाकी चड कृष्ण म्हळ्यार प्रिय हिका आमगेले यशोदाका. तेन्ना आनी ताणें कसले खाल्यार केल्यार बी हिक ते म्हणटा पळय बापा केन्ना चेडूआन कितल्या व्हड जावं कितल्या सांगता ताणें कितल्या खाल्यार अशें केन्ना म्हणनात की अयो बंद करा खावचे कितले खाता अशें म्हूण केन्ना म्हणना. आम्मा खास करून बापूय पूण केन्ना केन्ना म्हणचे शकता पण आम्मा केन्ना कसले म्हणना. खाओ उरो भूक लागल्या खाओ आपल्या म्हळ्यार वांट्याचे बी काणता खावयता तसो नमुने आम्मा गुण उरता. ती तेन्ना राधा राणीक म्हणटा यशोदा आपयता घरांत राधा राणी हांव तुका एक रिक्वेस्ट करता. म्हगेले कृष्ण आस पळय सबंदी वचते गाय चरोवचे कानी वता तो मस्त थकून आनी आयल उरता तो मस्त वीक उरता. तागेले खातीर दिवसा येवन म्हगेले घरांत येवन रांदप करचे करतवे म्हणटा.
जायतं म्हणटा तिगे लागयाक ती ही राणी ती ना म्हणचे जायना यशोदाक ना म्हणचे जायना तेन्ना ही म्हणटा जायता हांव येवन रांदप करता म्हणटा आनी तशें करून सदां येवन रांदप करून खावयत घेवन जालें ते खावन खावन म्हळ्यार तशीची होड जाता वता तिगे लग्न बी जाता कोणाले राधाराणी लग्न बी जाता हे लग्न जाले नंतर हा फर्स्ट ऑफ ऑल एक याद दवरले को हे दुर्वासा मुनी आस पळय हे करची हे पास्ट टाइम करन मागचे एक रिजन आसा तांगेल एक कंडिशन कसं कंडिशन आहे तांगेल एकची हे तात्पर्य म्हणटा की कृष्णा आणि राधा तांणी विंगड विंगड कणे आशिल्ले तांकां मेळोवचे एक सोर्स आशिल्लो दुर्वासा मुनी हे पास्ट टायमार सो राधा कृष्णान मेळची जाल्यार डेली मेळची करचे आशिल्ले तांणी आनी मेळ घेवन अशें करून मेळचे म्हळ्यार खावो सुचे मात तिगेल एक भाव सेवा भाव कृष्णा आपूण कशी प्रयत्न तिगेल एवरी आमगेल बॉडीन तूं पुरा पंचतत्वान जालेली आसना राधा राणी बॉडी म्हळ्यार तशें न्ही पूर्ण कृष्णा खात्रेक तीन अवतरीत जाली तिगेले आनी जिवनाचे विंगड खंयचे लक्ष ना ताका कशें प्रसन्न करचें म्हणून कशें म्हणिल्लें आस पळय ती म्हळ्यार पूर्ण शक्तिमान आनी तिका आनीक तिगेलें आनीक चंद नांव आसा तिका कसं म्हणटा की म्हळ्यार शी इज ऑल्सो कॉल्ड एज कांती खंयची कांती म्हणटात तिका शी इज इट्स अ व्हेरी ब्युटिफूल नेम फॉर हर आय लेट यू नो आफ्टर सम टायम तिगेल कृष्णकांती म्हणून एक म्हणलें आसा म्हळ्यार तिगेल जीवन आशिल्लें कशा खातीर की म्हळ्यार कृष्णा खातीर आशिल्लें सो ती होड जाता तिगेल लग्न जाता लग्न जायना फुडें बी ती रांदप करचें येवचें जाता ती रांदप करचें आयली तेन्ना तिगेली एक माय उरता सगळे लोकांक माय उरता तिगेली बी माय उरता तिगेल मायेल नांव जटिला कशें नांव आस पळय आनी तिगेल नणंद एक आसा तिगेलें नांव कुटिला ही दोगी लोकांक आसन्यांक ही आमगेल घरा सून विंगड घरा वचून रांदप करता हे कशें समवे अशी राधा राणी आमगेल सून न्हय अशें वची समने म्हूण लागता तेन्ना कसं म्हणून लागता तेन्ना यशोदा ही सांगता पळय म्हगेल सून न्हय तूं तिगेल हातान केली रांदप पजाव कोन्हे हांव ती आमगेल घरच्यान थंय तुमगेल घरा आयल्यार अशें म्हाका आवडना हांव एक काम करता हांव डब्यान म्हळ्यार आमी कशें टिफीन म्हणटा पळय टिफिनान घालून तीन केली रांदप तुमगेल घरा धाड दिता म्हणटा यशोद म्हणटा जायत तुमी सांगिल्लें तशी म्हणून एक्सेप्ट करता तशी राधा राणी कूक कोण दिता थंय वता मात्र तो पर्पज सॉल्व जायना कसं जालें म्हळ्यार पयलीं कशी तीन वचून घेवन कृष्णा खावो सुचूर तशिल्ले तागेले महाप्रसाद केन्ना उच्च प्रसाद घेवचे तशिल्ले ते तिका लाभ मेळना न्हय आतां तशें कोन्न घेवन कसं करता मस्त ती दुखी जाता मात सांगचें वतना तिगेले फ्रेंड्स आसात ललिता विशाखा तांकां पुरागोत जावन येता की म्हळ्यार अशी आपल्याक कृष्णा मेळच्या दिन अशी आसा आपल्यान माय म्हणून तेन्ना तांणी प्लान करता म्हणून विचार करता आसा मात ही अशी उलयता उलयता तांणी रान्नान तशी वताची अशी उलयता उलयता मैत्रिणी लेगी आनी ही राधा राणी थंयच बेहोश जाता बेहोश जावच्याकची ललिता विशाखा तांकां एक आयडिया मेळटा हडहडान वदरच्या सूर करताची अयो आमगेल राधा राणी कसं की जाली बाबा ही बेहोश जाली म्हणून सगळे हडहडान वदरच्या सूर करताची इतलो हडान उदरता की ही जटिला कुटिला बी येवन थंय पळयता कसं जालें म्हणटा जावची कसं जालें एक दी वड आयलो आनी बायट मान वच्चे गेलो म्हणटा ओग्गोकीची जाली कसले न्हय हरशी सिंपल ती मस्त ती थिंक करता आशिल्ली म्हणून ती बेहोश जालेली मात हांणी एक्टिंग कसं करता सांगत तिका हान हे केल्या म्हणून स्नेक बायट जाल्या म्हणून वय वय कसं करचें म्हणून घरा व्हऱ्या म्हणून घरा व्हरता तेन्ना आतां कोण ही वैद कोणाना पुणी पळोवपा न्हय म्हणून म्हणटा तेन्ना ही मद मध्ये दोळे ओपन करता राधा राणी अशी मध्ये ती खपडटा न्हय उदक तेन्ना मध्ये मध्ये म्हणटा पळय हाची कोण वैद येवचे हाडना मात्र फिमेल वैद येवका हांव घराण बायल मनीशी म्हाका कोण मेल वैद नाका अशें म्हणटा आनी वापस बेहोश जाता अशें पुरो एक्टिंग करता तेन्ना कशें जाता तेन्ना तिगेल फ्रेंड ललिता विशाखान म्हणटा म्हाका गुत आसा एक वैद्य विंध्यावली म्हूण आसा ती मस्त एक व्हड वैद्याल धुव तिका भारी छंद कोण गुण करचे कळटा म्हणटा तेन्ना ही जटिला म्हणटा ती खंय हांगा आसा ती तिगे कुळार तिगेल हांगा म्हणजे ससुरालांत आसने ती काशी उरता ती हांगा खंय आसा की म्हणटा तेन्ना ही ललिता कसं म्हणटा ना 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 ती हांगा आयिल्ली आसा कुळार आयिल्ली आसती सद्या आयिल्ली आसा हांव मेळ्यात तिका हांव आपूण हाडटा म्हणटा जायच्या दोगी वगी वचून आपूण हांव म्हणटा आनी कडे ही कसं करता ललिता विशाखा वत्ताची कृष्णाले वत्ताची आनी म्हणटा मेळचे बेस्ट अवसर दिता तुमी न्ही वृंद्यावली जायाची आनी चेंज कोर न्हू म्हळ्यार
एपियर लायक विंध्यावली आणि तोंड माता की नाकाची अशी घुंगट अशी पुरा कोण घेऊन वचा म्हणटा आणि कृष्णा घेऊन येता आणि कृष्णा येऊन घेऊन आपयता म्हणजे कृष्णाक एज विंध्यावली चंद कोण येता ती ब्राह्मणा धू म्हणून सगळं पाय पडचे येता हो म्हणता दूर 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 दुराला पाय पडा म्हाका अशी म्हणटा कडे रुमांत व्हरताची राधाक मस्त खुश जाता की आयला म्हणून आत मेळची कशी उलोची कशी हान्ने आणि सगळं का मुखार उलोची जातवे जायना तेन कसं करचे कृष्ण म्हणता पण ही को गुण करका जाल्या न्ही म्हाका मंत्र म्हणका पडता कसले मंत्र करचे म्हणजे कळना माथो कसं म्हणता मंत्र म्हणका त्यांनी तुम्ही पुरा लोक असल्या म्हाका मंत्र म्हणच्याक जायना तुम्ही कसं करायची वचा हे रुमातल्यान वचाच पहिले 2-3 तास नंतर यायची त्यात दिसून हांव ती समूह कोण गुण करता म्हणता आणि तांणी रुमांतल्यान भायर वचचे खंयची चंद कोण मेळटा म्हणजे खंय आनी उलोवची राधा राणी तांगेले टायम उलयले कशी टायम वत म्हणून कळना तितल्याक भायल्यान लोकांनी येवची आवाज येता आतां आयले कसं करचें म्हणून तेन्ना हो कसं करता एक दिवडाल आवाज करता आणि हे विंध्यावलीला आवाज म्हणता की दिवड म्हणता हांव बायट मारिल्लो हांग विष जावन आयिल्लो आसा आतां वत ना हांव हांगाचें ना केन्ना पासून ही कृष्णाक केन्ना दिवसा रांदप कोण खावयना पळय तितले पासून हांव हांगाच्यान वतना म्हणून एक म्हणटा तेन्ना भायल्यान जटील आयकता म्हळ्यार तेन्ना ती विंध्यावली म्हणटा ना जटील कंडिशन आसा ती वचना जायना म्हणून म्हणटा म्हळ्यार ना जाल्यार तशें असल्यार मेगेल विशान ही मरतली कडे जटीला कोणाला थ्रू रांदप कोण धाडटली म्हणून म्हणटा तेन्ना जटीला म्हणटा ना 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 म्हाका एक्सेप्ट करता हांव हिण वचाडना दिवसात रांदप करचे वचाडना म्हणटा वट्याचेर तिगेल कंडिशन खंयचेच पळय कृष्णान तिगेल थ्रू हे विंध्यावली जावन तिका दिवडा धांवडायल्या वार केल्या कडे पुरा लोक भितर येताची आणि राधा राणी एकदम स्वस्त जाल्ल्या वार करता आणि सगळ्या लोकांका खुशी जाता म्हणजे म्हळ्यार हांगा कृष्णा जर मेळचे आशिल्ले असल्यार कृष्णा मेळचे बी थंय खंयचे भावान म्हणिल्ले पळय सर्विंग भाव म्हळ्यार अशें न्हय की आमी हे केन्ना राधा कृष्णाल केन्ना रिलेशन अंडरस्टँड करता पळय आमकां भक्तीन अंडरस्टँड केल्या मात आमकां ते फॉलो करचे इजी जाता आमी अशी मटिरियल चल्ले चल्ली वार म्हणून घेवन रिलेशन केले न्हय दॅट वी आर टोटली रॉंग कृष्ण आणि राधा म्हळ्यार शक्तिमान आणि शक्ती म्हणटा पळय तशी शक्ती आतां आमगे आंगांत पुरा खंयची शक्ती कोणाले म्हणटात आमगे एक रेस कोण आयले म्हणल्याक 1000 मीटर रेस कोण घेऊन आयले आणि रेस कोण घेऊन येना पळय आमी टायर्ड जाता कडेर आम कोणान कसले कर म्हळ्यार आमी करचे जातवे ना तशीची कृष्ण खंयच्यो काम करता पळय तागे मेन शक्ती सोर्स कोण राधा राणी ताणी राधा राणी केन्ना विंगड म्हूण उरचे न्हय सो कोणान तांकां विंगड करचे प्रयत्न केल्यार बी ते समने आनी विंगड विचार करचे बी समने सो दे आर बेसिकली वन and they are appearing to and they are performing pastimes for giving us कसं म्हणता सांग आमगे प्युरिफिकेशन खातीर तांगेल कसले उद्धार जावचे म्हणून आणि राधा राणी तर कृपा म्हळ्यार विचारची नाका ती तर एक मदरली अफेक्शन म्हणून हांव पयले बी सांगिल्लें आसा तितलो म्हूण तिगेले एक हे आसा आनी तशीच एक हे नंतर वयले पास्ट टायम हे म्हळ्यार म्हणजे हाडना कलियुगा पास्ट टायम म्हळ्यार बी हाडना एक पण कसं जाता ब्रजान तूं ब्रजभूमीन तूं पुरा ते चले चेडू सांसान चेडू उरता न्हय ते जॅकलाक एक पण हे करताची म्हळ्यार त्रास दिता उरताची आनी पुरा तांकां जळोवचे प्रयत्न ताका सुत्तूची एक उज्ज लावचे प्रयत्न करता तेन्ना राधा राणी कळण येता की बाप एक जीव आखान इतले चेडू स्वता सुच्या लागल्याची विचारनाशी कशी म्हणून ती कसं करता हे युगान काय ती ना पण ती प्रकट जावन उज्ज वाडवून ते जॅकलाक म्हणजे ते लोंबडी म्हणटा ते घेवन ताका अशी ताजेचेर अशे हात फिरयत की त्याची देहान तू ते गोलोकांत वत पळय ते जॅकल तितले पासून ते कृपाळू आसा आमी म्हणटा न्हय तिगेल राधा राणी पास्ट टायम्स आयकुचे गेल्यार आमी एका मागशे कॉन्स्टंट मस्त आमकां हे मेळटा टायम कमी उरचे फाव म्हळ्यार आद नंतर लोकांक पुरा म्हणची विंगड प्रोग्रामांनी आसा नाजाल्यार तांगेले पास्ट टायम्स तिगेल आयकुचे गेल्यार अद्भुत आसाचे आमी केन्ना हरे कृष्ण महामंत्र म्हणटा न्हय आमी कसल्याक म्हणचे आमी खाली कृष्णाक मात प्रसन्न करनाची आमी राधा राणीक भी प्रसन्न करताची आनी केन्ना आमी राधा राणी प्रसन्न करताची तेन्ना आमकां राधा राणी आमकां ती रेकमेंड करता कृष्णाक आनी कृष्णा ती रेकमेंड केले नंतर पळय कृष्ण केन्ना ना म्हणा आमी कितले बुदोवन तूं उरना शिवरो कसले उरप मात कृष्ण राधा राणी केन्ना ना म्हणून म्हणना तशी आमी केन्ना महामंत्रा उच्चारण करता आमी अशें हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम अशें कोण म्हणचे ना जा आमी
कितलं तांणी कितलं पवित्र हे देवाल नाव केन्ना घेता तितलं पवित्र रितीन घेवपाक चंद कोण म्हणटा हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे चंद कोण कितलं आमी म्हणटा तितलं आमगेले चड ते चड प्युरिफिकेशन जाता उरता आमी महामंत्र आमकां प्रभुपदान आमकां हरशी दिलेली नाही हे कलियुगा मंत्र म्हणून आमकां हरशी दिलेली नाही आमकां ताजेचे मस्त बेनिफिट आसा आमकां गोलोका वचची ताजे एक चान्स आसा आणि आमकां जर आमगेले गुरू तांगेले इन्स्ट्रक्शन्स जर आमी फॉलो करना जाल्यार आमकां राधा राणी कृपा बी मेळना ते बी आमी याद दवरून घेवपाक आज आमगेले जन्माष्टमी राधा अष्टमी आमकां कितलं बेनिफिट मेळटा पळय तितले लायफ लॉंग आमी केन्ना गुरूल केन्ना आमी इन्स्ट्रक्शन्स फॉलो करता पळय तितले आमकां राधा राणी पळयता उरता राधा राणी आमकां ऑब्जर्व करता उरता आणि तिका थोडशे बी दिसून येत की हे डिवोटी प्रयास करता म्हणून आशिल्लें ती तुरंत रेकमेंड करता आणि आमी कसं करताची आमी लोकल क्रेडिट सोड आमी थोडे केल्यार बी आमी क्रेडिट मस्त एक्सपेक्ट करता उरता मात्र राधा राणी तशें न्हय आमगेले तिगेले की बरं आमी डिवोटी म्हणून घेवन ती कृष्णाक रेकमेंड करता आमी केन्ना तिगेले की बरं जेवचे साध्यपणे आसवे आमी विचार सुद्दां करचे शकना मात ती कितलं चंद कोण रेकमेंड करता म्हणा पडे आमी तिगेल मर्सी जावपा तिगेल कृप जावपा जाल्यार आमगेल गुरूल आमी आग्या पालन केले मात्र हे साध्य आसा ना जाल्यार केन्ना म्हणटा पळय साध्य म्हणून नाची ना सो आयची तुमकां आनीक थोडशे पास्ट टायम्स आयकुचे आशिल्ले जाल्यार आय कंटिन्यू ना जाल्यार आय थिंक आय शुड एंड द सेशन रायट नाव ओवर हियर मुरलीधर चरण प्रभु do you want me to explain one or two past times or I think should I end this session over here कंटिन्यू करूयात माताजी कंटिन्यू करायचं बाकी लोकांक प्रॉब्लेम ना नेवे फिर तांणी शिलेक्ट चॅनल की यो माताजी कथा सांगचे सुरू केल्या म्हणून शिलेक्ट नाशिल्ले नव्हे प्लीज कंटिन्यू करूयात हरी हरी आणि एक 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 जो सांगता एक म्हणता कसं जात की म्हळ्यार राधा राणी आणि हे गोपी कृष्णू राधाक सांगता की पळय तू ने तुमगेल सुप्रिमसी सर्वांत आशिल्ल्यान चड म्हणटा यशोदा की चड म्हणटा कसलेपणी उलयत वे कृष्णा म्हूण घेवन राधा राणी म्हणटा ना ना हांव खरें सांगता आसा तुमगेल सुप्रिमसी की यशोदा मैया की चड आसा म्हणटा कशी सांगा पळोवया म्हणटा ना एक पण कसं जाता थोडे दिवस नंतर कृष्ण त्या गोपये बरोबर नांत म्हणजे नाचयताची तुका बटर जावका वे तू नाच मेगे मुखार अशें म्हूण म्हणटा न्हय गोपी तर नाच तांगेल मुखार ते बटर इच्छा न्हय ताका प्रिती पळयता तांगेल प्रिती पळोवन नांता वता सो तो चंद कोण घेवन नांता तेन्ना यशोद येता तुमकां कसले अक्कल बी आस की ना सबंद दिवस मेगेल पूज पाप गाय चरोवन घेवन येयला उरता कितलो थकील आसा आनी तुमकां आतां ताका नांचोच प्रयत्न करता आसाची कसले मनशी बाळा तुमी बेगीन फुडें मेगेल पुताचेर एक माय आसा की ना म्हूण म्हणटा तेन्ना गोपी राधा राणी म्हणटा राब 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 कृष्ण म्हळ्यार तुमगेलो एकलो पूत वे जगान तूं विंगड बी कृष्ण उरचे शकना वे म्हणटा अरे यशोद म्हणटा विंगड म्हळ्यार हे एक लूक कशी सेम फीचर्स मेगेलो पूत म्हणटा तेन्ना गोपी म्हणटाची ना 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 हो तुमगेल पूत न्हय तुमगेल पूत आस पळय तो मस्त काम करतलो गायक पुरा चरयतलो तो रुमा वचून न्हिदील आसा वचून पळयाची हो आमगेल कृष्ण न्हय आमगे वटू काय मूर्छे हो तुमगेल कृष्ण म्हणटा तेन्ना म्हणटा जावचे साध्य ना म्हणटा तेन्ना यशोदा म्हणटा वचून रुमा वचून पळयलें इगेल पूत न्हिदील आसा इगेल घरान तूं कशी म्हणून विचार करता तेन्ना नेक्स्ट डे कसं करता गोपी हांग पुरो आपयता सगळो का हांगे परीक्षा घेवका म्हणून सगळो का आपयता आनी म्हणटा की एक काम करया मेगेल पूत कृष्ण आनी तुमगेल कृष्ण ओट्टू मेळा आमी दोगी लोकांक डान्स पळोवया एक्का पट्टे दोगी लोकांक डान्स पळोवया आनी तांकां डान्स कर म्हणून म्हणटा ते आयता म्हणटा गोपिया तशीच नांचे सुरू करता आनी नांचेक सुरू करना पण दोगी लोक नांचे सुरू करता दोनी कृष्ण घेवन नांचे सुरू करता पण नांचे सुरू करचे पयलीं म्हणटा राब तुम दोनी लोकांनी जेन्ना नांचे सुरू केल्यार इकडे आमगेल कृष्ण तुगेल कृष्णा बरोबर तुमगेल कृष्णा बरोबर मिक्स केल्यार आमकां कशें कळटलें म्हणटा तेन्ना आमी एक काम करताची गोपिया म्हणटाची आमी ताका हांगा एक मार्क करता फोरहेडार एक मार्क करताची आयडेंटिफाय करता न्हय तशें म्हूण म्हणटा आनी गोपी ही यशोद म्हणटा जायते तुमगेल कृष्णा तुमी मार्क कराची मेगेल कृष्णा मार्क नाशी आसा म्हणून
पोटेचेर दोगी लोक डान्स करचे सुरू करता म्हणजे कशी डान्स करचे सुरू करताची तेन्ना ही गेल यशोदा कृष्ण केन्नाच पळय नंतर तागेल अनेक विस्तारून येतो तूं मर्ज जाता आनी कडे एकू कृष्ण उरता थंय यशोदाक मात तेवत ना की कसं की जाल्या म्हणून दिसता हिगेल कृष्ण दिसू ना एकू कृष्ण आनी तो सुद्दां फोरेड मार्क आशिल्लो राबा डान्स राबयाची मगेल कृष्ण खंय गेलो म्हूण स्वच्छ सूर कोण सोडता सगळे कणे सोदता मगेल कृष्ण मेळनाशी आसा म्हणून फायनली रडत मस्त रडू ती राधा राणीला येऊन पाया मुळा येऊन कशी कृष्णान सांगितलं यशोदा तुगेले की तू यशोदा की चड सुप्रीम म्हणून एक दिवस यशोद तुगेले येऊन रडतल पळय म्हणून म्हळी जोडता ही तशी ताण सांगिल्ल्या वारीची यशोदा राधा राणी पाया मुळा येऊन मेगेल कृष्ण हाडने मेगेल खात्रे हाडने मेगेल कृष्ण खंय गेला म्हणून गोत ना म्हाका म्हणून घेऊन म्हणच्या सुरू करता राधा पाप मस्त बेजार जाता ही गेलो असलो म्हणून अवस्थ पळोवन आनी हे कृष्णाला असलो म्हणून लिला पळोवन कृष्णा कशें पळयता कसं करचें म्हणून कसलेपणी कोण सांगू नो गिराबे म्हणटा आनी ती पाप ती थंय बेहोश जाता मस्त रडू यशोदा बेहोश जाता म्हणजे आनी ती बेहोश जावचेक राधा राणी म्हणटा यशोदा मैया तुम्ही चिंत कर नाकाची तुमगेल कृष्ण हांगा आसा म्हणटा कसले कृष्ण हांगा आसा म्हणच्या एकदम जाग जाते आणि जाग जावचे म्हणता भाई तुमगेल कृष्ण हांगा आसा तो कितके म्हळ्यार नंतर थकल नेवे म्हूण तो भितर वचून रेस्ट करता आसा पळया तुमच्या भितर वचून रेस्ट करता आसा म्हणटा ती मस्त खुशी जाता भितर वचून पळोवचेक आणि रेस्ट करता आशिल्ली पळोवन बीन ती खुशी जाता मात्र हांगा आमी कसं सांगचे प्रयत्न करता आसा की म्हळ्यार कृष्णान खंयची राधा खातीर स्टेटमेंट केलेली आस पळय सुप्रीमसी इन एंटायर युनिवर्स म्हण ब्रह्मांड म्हण कसले दॅट ही प्रूव्ड पळय की न्ही यशोदा की चड ही वैर आस म्हणून घेवन दाखोवचे प्रयत्न केले आनी दॅट वी शूड ऑल्सो सी टू इट की राधा राणी क्वॉलिटीज आमी जर पळोवचे गेल्यार दे आर लायक सिम्पली अनलिमिटेड अशी नाही की आचार्यान थोडशे 25 क्वालिटीज वैल क्वालिटीज म्हणून ट्रान्सेंडेंटल क्वालिटीज म्हणून सांगिल उरचे पाव मात्र राधा राणी क्वालिटीज जर सांगचे गेल्यार अनलिमिटेड कसं म्हळ्यार एव्हरी सेकंड ती क्वालिटी वाढता उरता अशी आम्ही म्हणता न्हय चंद आई म्हणजे कोणा सान चड आशिल्ले तें चंद आसा होड जेन्ना पळय आनी चंद युवती जेन्ना पळय आनी चंद म्हणटा ही तशी न्ही एव्हरी सेकंड ती चड चंद जाता हरशी बी चंद आसा आनी एव्हरी सेकंड ती चंद जाता उरता ही रुक्मिणी देवीक केन्ना कृष्ण म्हणता की ती जितले चंद कोण ना म्हणून ती रुक्मिणी देवी एक पत्ता मस्त चंद कोण मस्त जाऊ तितले मेकअप कोण न्हू आजकालच्या मटेरियल वर्ल्डान कोणा तितले चंद करचे शकना तितले ती चंद रुक्मिणी जेवण चंद कोण घेवन व्रजांत मेळच्या वता म्हळ्यार पळोवच्या म्हणून वता तेन्ना ही राधा राणी तेन्ना यमुना नदींतल्यान अशी न्हावन घेवन भायर मात आली तिगे कसले मेकअप उरना कांय ना अशी न्हावन घेवन मात भायर आयिल्ले आसा ही पळोवचे कशी ही हत्ती राहील उरता हा धडक्कन पडता खाली अशी पळयल्या दूरच्यान पळयल्या अजून उलयल बिलयल नाही म्हण आपण विचार करता ती कितले चंद आहे म्हणून घेवन पळोवच्याक राधा राणी जर म्हणता नव्हे तिगेल नजर खंय दोळ आसा पळय आमकां 2 दोळ उरता नव्हे आनी आमी केन्ना पळयता जाल्यार आमी एक दृश्टीन पळयतात म्हळ्यार एक कणे आमी एक आमकां कशें जाता एक पंचून हांगा एक बाजून तशी आमकां दोळ जायना दोन्ही दोळ आमगेले एक बाजून उरता तशी राधा राणी तशी न्ही तिगेल एक दोळ आस पळय एक दोळ कायम कृष्णाचेरय उरता आनी हे दुसरो दोळ खंयचे पळय कटाक्ष म्हळ्यार तेजे कॉर्नर खंयचे आसा पळय ते विंगड कणे उरता ते जर सपोज कर कोणाचेरी इवन कृष्णाचेरी बी जर पडले ताका हातांतल्यान बासुरी आस पळय ती पडून वता जेव्हा तागेले मुकुट आस पळय ते सकयल पडून वता तितलो पॉवरफुल ती असते आणि जर तिगेल एक नजर कोणे डिवोटीचेर जर पडले म्हळ्यार ते डिवोटी जर उद्धार जावचे म्हण विचारचे ना आमकां ते मेळचे साध्य ना तो एक विंगड प्रश्न मात्र जर तिगेले एक नजर कसले तिगेले एक आशीर्वाद घे ते जर आमी विचार केल्यार आमी हे तिगेल बद्दल आयकता पळय तेन्ना आमगेल केन्ना इतलो प्युरिफिकेशन जाता तिगेल नजर मेळची जर तिगेल विचारचे नाका तशी आसा. So thank you so much and I mean I just feel lost in Radha Rani's pastime. I don't know what to say. Mary ती कितले बंदोबस्त करता म्हणता पळय रियली एवरी डे आम्ही आज सकाळी मेगेल पर्सनल एक्सपिरियन्स आज मंगला दिवसा घरान करता आज राधा अष्टमी देवळा वचचे म्हाका रात्रीक बेगीन आळस आयली 12-1 गंट जाले सकाळी कशें उठचें म्हूण दिसून आयलें
आणि वेदर आता हांगा पुरा पावस न्ही आसा कशी वच्चे म्हूण आशिल्ले मात्र विचार कोण न्ही दिले सकाळी 3 घंटे आपूण इतले दोळे ओपन जावन 4 घंटे हांव देवळा कशी पावले म्हणून म्हाका कोता आनी आज पावसू ना सकाळच्यान सांज पासून पावसू ना सांजे नंतर पावसू कशी पावले म्हणून म्हाका कळना जालें एक आमी मनान जर विचार केल्यार ते केन्ना फुलफील करता आज फर्स्ट टाइम या एक्सपिरियन्स की हांव काल रात्री कसले केले आनी आज सकाळ कशी जाले म्हणून म्हाका खरें सांगचें जायना जाल्यार अशी आज जस्ट शेअर्ड माय एक्सपिरियन्स सो हरे कृष्ण कोणाक कसले विचारचे जावो आसले जाल्यार विचारचे शकता ना जाल्यार राधिका माताजी यू कॅन कंटिन्यू विथ फर्दर सेशन हरी बोल अमला सीता देवी माताजी की जय माताजी कथामृत म्हळ्यार तांगेल काने उलयता दोळे उलयता मुखावी उलयता हातय उलयता राधाराणी कितले जात तितले अशें दिसता तांकां सहस्र तोंड आसता तितले तांणी पास्ट टाइम सांग तितले तांगेल्यान एन्थुजियाजम आसा एनर्जी आसा व्हेरी नायस माताजी इतली चंद कोण कथा सांगिल्स तुम्ही भारी चंद तुमगे पर्सनल एक्सपिरियन्स सांगिल्स थँक्यू सो मच अशी सांगताची की राधाराणी वैकुंठांतू म्हळ्यार गोलोक वृंदावनांतू नित्य विंगविंगड रूपार व्यंजन करता आज असील व्यंजन फाय रिपीट जायना फाय असील परा रिपीट जायना सो नित्य विंगविंगड टाइप ऑफ म्हणता पळय एक पदार्थ एक आमगेले रंधप करता म्हणून कृष्णा खातीर कितले चंद विषय हे आणि माताजीन इतलं ऐकलाय बाल लीला आणि किशोरी लीला आणि नटखट लीला कृष्णाला सांगून दिला आमका कशी सहस्र कमळा दळा दुखून वृषभानूक मेळलेली आणि कशी नारद मुनी केदनाय कशी भक्तीन तू आमका कनेक्शन करता तशी अमला सीता माताजी हांग नारद मुनी जावन आमका थेट वृंदावनांत बरसाना वेलेले असतानी आणि विंगविंगड पास्ट टाइम टच केलेलं आसा अशें दिसता चकडांक अशें मन आशिल्लें आणि 1 घंटे सांगल्यार पळय माताजी आम खुशी जावन आयकत आसले बट वी आर टाइम बाउंड सो वी हॅव टू कम टू अ लिमिट अदरवायज आम कितले खुश जाता आयकुच्याक कथामृत तुमगेले थँक्यू सो मच इतलायक राधाराणी विषय सांगून दिले आणि कृष्णाक प्रीती करस तशी राधाराणी आमगेली म्हणून सांगून दिली तुम्ही थँक्यू सो मच चैतन्य चरितामृताच्या आदी लीलान तू सांगितलेलं असं देवी कृष्णमयी प्रोक्ता राधिका परदेवता सर्व लक्ष्मीमयी सर्व कांती सन्मोहिनी परम दिव्य देवी श्रीमती राधाराणी भगवान कृष्णाला प्रत्यक्ष प्रतिरूप जावन असं आणि समस्त लक्ष्मी पळय तांगेल मेन केंद्रित जावन व्यक्तित्व असतांगेल्या म्हणून आणि सर्व आकर्षण करतल तो भगवान कृष्णाक आकर्षित करतली राधाराणी म्हणून त्या आकर्षमणी असती म्हणून सांगितलंस हरे कृष्ण भारी चंद झाला माताजी कथामृत असले राधाराणी विषय सांगची मारी हे गुह्य विषय भारी सिक्रेट आणि हे आमका चेतना शुद्ध झाल्याशिवाय आम्ही राधाराणी विषय सांगच्याक परिपक्व जावन नासताची बट आचार्य वर्गान आणि हानी पुरा आमका प्रभुपादान इतली सुलभ रितीरी चंदू कोण आमका राधाराणी विषय सांगितलंस की तांगेल कृपादृष्टी आशीर्वाद आशिल्ले निमित्त आम्ही प्रयत्न करता आसाची राधाराणी विषय सांगच्याक आणि महामहोत्सव करच्याक ताका श्रील प्रभुपाद की जय आजी श्रीलक्ष्मी शणै कानेंगडाची तांगेला जय दिवसू आणि दिव्या दिवाकर कामत मुलकी दुखून तांगेला जय दिवस ताकाची 3 पटी हरिबोल सांगून आम तांका राधाराणीला चरणारविंदाक प्रार्थना करूया की तांगेल जीवन कृष्णमयी जावो म्हणून हरी बोल हरी बोल हरी बोल आज मुखार सेशन एंड जावका म्हणून दिसना लास्ट आम्ही माधव लीला माताजी तांगेल दुखून एक भजन ऐकून घेऊया आणि माधव चरण प्रभुल्या धर्मपत्नी प्रीतीर भक्तीर त्यांनी एक भजन सांगचार असायचे आम्ही ऐकून घेऊया हरे कृष्ण हरे कृष्णा हरे कृष्ण माताजी सबको दंडवत प्रणाम धन्यवाद चालू करे माताजी स्टार्ट हो करू हो चाल हो हो राईट ओके श्री श्री राधा कृपा कटाक्ष स्तोत्र की जय मुनीन्द्र वृंद वंदिते त्रिलोक शोक हारिणी प्रसन्न वक्र पंकजे निकुंज भूविलासिनी ब्रजेन्द्र भानु नंदिनी ब्रजेन्द्र सूनु संगते
कदा करिष्यसि मां कृपा कटाक्ष भाजनम् अशोकवृक्षवल्लरी वितानमण्डपस्थिते प्रवालज्वालपल्लव प्रभागृनाग्रिकोमले वराभयस्फुरत्करे प्रभूतसम्पदालये कदा करिष्यसि मां कृपा कटाक्षभाजनम् अनङ्गरङ्गमङ्गला प्रसङ्गभङ्गुरभ्रुवं सुविभ्रमं ससभ्रमं दृगन्तबाणपातने निरन्तरं वशीकृत प्रतीतनन्दनन्दने कदा करिष्यसि मां कृपा कटाक्षभाजनम् तरी सुवर्ण चंपका प्रदीप्त गौरविग्रहे मुख प्रभा परास्त कोटि शारदेन्दुमण्डले विचित्र चित्र संचरच्चकोरशावलोचने कदा करिष्यसि मां कृपा कटाक्षभाजन मधोन्मदान्ति यौवने प्रमोदमानमण्डिते प्रियानुरागरज्जिते कलाविलासपण्डिते अनन्यधन्यकुञ्जराजकामकेलिकोविदे कदा करिष्यसि मां कृपाकटाक्षभाजनम् अशेषहावभावधीरहीरहारभूषिते प्रभूतशातकुम्भ सुस्तनि प्रशस्तमन्दहास्यचूर्ण पूर्णसौख्यसागरे कदा करिष्यसि मां कृपाकटाक्षभाजनम् मृणालबालवल्लरी तरङ्गरङ्गदोर्लत लताग्रलाललोललीललोचनावलोकने ललल्लुलन्मिलन्मनोज्ञमुग्धमोहनाश्रये कदा करिष्यसि मां कृपाकटाक्षभजनम् सुवर्णमालिकाञ्चिते त्रिरेककम्बुकण्टके त्रिसूत्रमङ्गलीगुण त्रिरत्नदीप्ते दीदति सलोलनीलकुन्तले प्रसूनगुच्छगुम्पिते कदा करिष्यसि मां कृपाकटाक्षभजनम् नितम्बबिम्बलम्बमानपुष्पमेखलागुण प्रशस्तरत्नकिङ्किणी कलापमध्यमज्जुले करेन्द्रशुण्डदण्डिकावरोह सौभगोरुके कदा करिष्यसि मां कृपाकटाक्षभजनम् अनेकमन्त्रनादमज्जुनोपुरारवस्खलत् समाजराजहंसवंशनिक्वनाति गौरवे विलोल हेमवल्लरी विडम्बि चारुचटक्रमे कदा करिष्यसि मां कृपाकटाक्षभजनम् अनन्तकोटिविष्णुलोकनम्र पद्मजार्चिते हिमाद्रिजा पुलोमजा विरचिजा वरप्रदे अपार सिद्धि वृद्धि दिग्ध सत्पदाङ्गुलीनखे कदा करिष्यसि मां कृपा कटाक्ष भजन मखेश्वरी क्रियेश्वरी स्वदेश्वरी सुरेश्वरी त्रिवेद भारतीश्वरी प्रमाण शासनेश्वरी रमेश्वरी क्षमेश्वरी प्रमोद काननेश्वरी व्रजेश्वरी व्रजाधिपे श्री राधिके नमोस्तुते व्रजेश्वरी व्रजाधिपे श्री राधिके नमोस्तुते इतीदमद्भुतं स्तवं निशम्य भानुनन्दिनी करोतु सततं जनं कृपाकटाक्षभजन भवेत् तदैव सञ्चित त्रिरूपकर्मनाशन भवेत् तदा व्रजेन्द्रसूनु मण्डल प्रवेशन
राकायां च सीताशां दशम्यां च विशुद्धि एकादशां त्रयोदशां य पठेत साधकसुधि यं यं कामयते कामं तं तं प्राप्नोति साधक राधा कृपा कटाक्षेन भक्ति स्यात् प्रेम लक्षणा उरुद्गणे नाभीद्गणे हृदये गणे कण्ठद्गणके राधा कुण्ड जले स्थित्वा य पठेत साधक शतम् तस्य सर्वार्थ सिद्धि स्यात् वाक्सामर्थतो लभेत् ऐश्वर्यं च लभेत् साक्षात् दृश्य पश्यति राधिका तेन साक्षणादेव तुष्टा दत्ते महावरम् येन पश्यति नेत्राभ्यां तत्प्रियं श्यामसुन्दरं नित्यलीला प्रवेशं च ददाति हि व्रजाधिप अतः परतरं प्राप्यं वैष्णवानां न विद्यते हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे श्री श्री राधा कृपा कटाक्ष स्तोत्र की जय श्रीमती राधा रानी की जय थैंक यू सो मच माता जी माधवी लीला माताजी की जय. किती सुंदर, अति सुंदर, अति सुखमय तुम्ही ज्या सांगून दिलेलं राधा कृपा कटाक्ष हे भजन. थँक्यू सो मच. आणि माधवी लीला माताजी सांगची मिळाली त्यांनी इथलं डिटी ड्रेसिंग करतात, स्टिचिंग करताची, इथलं अलंकृत करतात तांगेल्या देवाक. बहुत सुंदर, भारी लायक करताची. आम्ही वचका एक पटी तांगील घरकडे, तांगील घरकडे गेल्या वृंदावना गेल्या म्हणके जाता तिथली त्यांनी प्रीती कोण देवाक हे दवरलेलं असं. थँक्यू माताजी. त्या तुमगेले प्रीती भावांत ऐक पडता आमका. Please come, Mataji. Definitely, Mataji. Thank you. Thank you for gracing us today. Hare Krishna. तुमगेल अशी आमगेल वाटो संपर्क असका आणि प्रीती असका माताजी. हरे कृष्ण. जरूर. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. हेमा माताजी त्यांनी हँड रेस केलेलं असं. तुमका सने प्रश्न असवा माताजी. हेमा नरसिंह शणे माताजी. तुम्ही आवाज ऐकपण. हरे कृष्णा. ऐकतोय. हा श्रीलक्ष्मी शेणाय कांजंगाड मी बर्थडे विश केलेलं काव धन्यवाद सांगतो सर. हांगाशील पुरा जणांक हांव प्रणाम करता सर. तशी सगळ्याक हॅपी राधाष्टमी. मी बर्थडे जावन हे सत्संगार भाग घेवचे जाल्ले मिगल व्हडले भाग्य म्हणून लागता. तशीच हांगाशिले मालगडे लेगी पुरा आशीर्वाद मागता सर. तशीच थँक्यू, धन्यवाद. राधा राणीले कथा बारी चंद कोरनु आमगेल माताजीन सांगिल सर. बारी खुश जाले. तशीच या संदर्भारी राधा राणीले हुडगास कोरनु आमगेले प्रीती भजन 2 लाईन सांगूक हांगा इच्छी पावतो सर. कुंज विहारी कृष्ण मुरारी, कुंज विहारी कृष्ण मुरारी, गोपी गोपाल कृष्ण राधा हो, गोकुल गोपाल कृष्ण राधा हो, राधा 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 कृष्ण राधा, राधा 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 कृष्ण राधा, राधा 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 कृष्ण राधा हो, राधा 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 कृष्ण राधा हो, राधा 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 कृष्ण राधा. हरे कृष्णा. हरी बोल. थँक्यू माताजी. तुमगेल बर्थडे विश केलेलं इतले अतिउत्तम दिवस तुमगेले हे जय दिवस आलेले सर. तुमगेल आशीर्वाद आमक जावका की आम्ही भक्तीन तू प्रीतीन देवाल सेव करता आमक भाग्य मेळका. थँक्यू. आणि इतले चंद भजन सांगले राधाले. राधा राधा करून भारी चंद माताजी. थँक्यू सो मच. राधा रानी की जय, महारानी की जय, बरसाने वाली की जय जय जय, बरसाने वाली की जय जय जय, राधा रानी की जय, महारानी की जय. हे फर्स्ट चेडुवान बालोत्सव चेडुवान आमकां नृत्य कोण दाखयलेलें असेल. कडे कितले चंद कोण अश्विनी माताजीन भजन सांगले प्रभुपादान बरयलेले. आणि अतिउत्तम कोरनो राधिका आणि सुषमा माताजीन नृत्य केले राधा कृष्णा वेरी. आणि म्हणता पळय ते
पर्ल ज्वेल कथामृत आशिल्ले अमला माताजीले अमला सीता माताजीनी चंद कोण कथामृत केले राधाराणी महिमा विषय. सो आयच दिवस अति सुखमय अति आनंदित जावन असेल. सगळ्याले एक सेवा राधाराणी चरणारविंदाक आमी अर्पण करूया. आयज दिवस म्हणकेची नित्य दिवस सुमंगल जावन सुखमय जावन देवाल हंतू आमी वच्चो म्हणून राधाराणीक प्रार्थना करता आणि असेल प्रार्थना म्हणता. हरे कृष्ण. सेशन हांगा एंड जालेलें आसा आणि मुखारीची असले नमुनेचे म्हणटा पळय रंगारंग म्हणत की व्हेरी युनिक सेशन्स मुरलीधर चरण प्रभू हाडतासाची. आत उदाहरण घेवच्याक शनिवाराक ह्या शनिवाराक भक्तिविनोद ठाकूर श्री भक्तिविनोद ठाकूर आणि जीव गोस्वामी हांगेले अपेरियन्स डे आसा आविर्भाव दिवस. त्याच खातीर 3 घंटेचे भजन कार्यक्रम दवरलेले आसा. सो अशें एक निवेदन आसा सगळे भक्तवृंद जनांक बांधवांक चंदुकोन लायकोन पोटभरती खावन जेवन बेसाची आणि कसन भूक थोडे दवरका देवाल विषय आयकुच्याक. ताका 3 घंटे तुम्ही टाइम काडका शनिवारा आणि प्रितीन सगळ्यान सांगिल्ले भजन आयकून घेवका. आणि शुक्रारा एकादशी आसा एकादशी पारायण आसा ताकवरी कितले जाले तितले प्रयत्न करून आयकून घरकडे आयकू येत और घरकडे तुम्ही पठन करून तांतू भाग घेव येत. आणि हे जे शनिवार सेशन आसा तांतू भोगा ऑफरिंग नैवेद्य दाखोवचे आसा देवाक. गौर आरती आसा भोगा आरती आसा अशी नमूनवार भक्तिविनोद ठाकूर हांणी बरयलेले भजनांतू नमूनवार आमी दाखोवचे आसा. भोग आरती गौर आरती आणि तांगेल भजन पुरा ताकाची सगळ्यान हंत सम्मेलित जावका म्हणून निवेदन आसा. हरे कृष्ण. आणि फ्रायडेचे हे गीताचे पठनांतू भगवद्गीताचे पठनांतू एकादशीचे मस्त स्लॉट्स अवेलेबल आसाची. ताकाची तुम्ही माया माताजी किंवा आणि कोण तांतू हे आसा कनेक्टेड आसा रेवती प्रिया माताजी की तांकां तुम्ही संपर्क करून तुम्ही तुमगेले सेवा भाव जे अर्पण करेत भगवद्गीता श्लोक सांगून. हरे कृष्ण. राधा रानी की जय. श्री श्री राधा गोपीनाथ की जय. हरी बोल. विद्यापई माताजी वरी आणि तुम्ही कॉन्टॅक्ट करेत एकादशीचे भगवद्गीता पठना खातीर. हरे कृष्ण. ओवर टू यू मुरलीधर चरण प्रभू. हरे कृष्णा. राधाष्टमी महोत्सव की डिवाइन ग्रेस शीला प्रभुपाद की भारी लायक जावनो आयचे सेशन जल्लेले आसा कथामृत भजन नृत्य पुरा जावनु. आज आमकां आयज दिसांक विराम दिवया मनांतू राधाराणी उडगास करूया आणि नेक्स्ट प्रोग्राम रेडी जावया. माता माताजीन सांगिल्ली भगवद्गीता खातीर आणि ताजे नंतर मॅरेथॉन कीर्तन आणि भजन सर श्रीला जीवा गोस्वामीले सारस्वत कम्युनिटी तुकून आयिल्ले तांगेल्यांतू भजन आयकुचेक आमी प्रयत्न करूया. हरे कृष्ण. वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय. श्रीला प्रभुपाद की जय. आणि एक मग सांगस जय सन्न चरडवान केलेलं तांका बारी चंद कोण केलेलं डान्स केलेलं तांका जय. गोप्यांनी राधाराणी वृषभानु सगळं जान केलेलं तांका हरी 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 जय. पुरा जणाल परमेश्वरी आयचे सेशन आमकां वाइंड अप करूया. हरे कृष्ण. राधिका भाव माताजी जय म्हणा. ती नित्य चंद कोण होस्ट केलेली आसा ती कोणे हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे.